जेणेकरून हांगा जमिनीतल्या सगळ्या लोकांक किंवा लावपी लोकांक कसो उपेग जातलो तेजी आंखणी केल्ली आसा, प्लॅन केल्लो आसा. हांव तेका अभिनंदन म्हणटा की जेणे करून सगळ्या लोकांक हेजो फायदो जातलो हांगासर. आतां झाडां लावन जशें आमच्या सरपंच म्हटलेलें आसा की झाडां लावप तांची देखणाय राखप, तांकां उदक घालप, तेंची काळजी घेवप तें म्हत्वाचें. तर ही काळजी घेतल्या उपरांत झाडां लागतली आनी आमी समाजा खातीर फुडें आमच्या पिळगेक भुरग्यां खातीर आमी बरें काम करतले अशें ते म्हाका दिसता आनी ते करतलेच. हांव तांकां परतून एकदां अभिनंदन म्हणटा आनी म्हाका हांगासर आमच्या भुरग्यांक स्पेशली आमच्या स्कुलांच्या भुरग्यांक हांगा सांपडले आसा. आमच्या स्कुलाच्या वतीन मॅनेजमेंटच्या वतीन आमच्या सगळ्या अभिनंदन करतलो. जाल्यार खंय तरी आमी ह्या टुवर्ड्स प्लांटेशन आनी ह्या हितून आमकां फोकस करपाचो टायम येयलो आसा. एक सिंपल अशी एक गजाल आसलेली, जेन्ना आमी ट्रेनींग आसलेले तेन्ना असो आमकां सकाळचो हो टायम आसतालो आनी आमचो एक सादारण एक ग्रावंड आसलेलो जो आमचो वर्कींग प्रॅक्टीस आनी जे ड्रील आसताले तेजेर. सो तेजो एक सादारण डायरो आसतालो 5 किलोमिटर. सो म्हाका म्हाज्या इन्स्ट्रक्टराची याद येता, तो आमकां सकाळीं 5:30 उठोवंक लायतालो आनी फर्स्ट ते नासिकाक आसलेले. सो फर्स्ट एक 6 किलोमिटर टफ जातालो, कित्याक एक बांय आसताली थंयसून ते आमी कॅरी करून ते उदक घालप आसताले. सो अशें जाताले, तो ते लोक इतके प्रिटेंड आहा, इतके फर्म आहा, आमचे बेश्टे नेग्लिजन्स आमी कॅज्युअली केली, उदक दाखयल्ले भशेन तर झाडाक दाखयलें जाल्यार ते तेंकां पटनासले. तो येतालो एक हेजे कडेन एक पीन पॉयंट आसतालो हेजे कडेन, तो ती जमनीच्या मुळा कडेन तो तोपतालो आनी ती माती काडून पळयतालो आनी तेजे जे भिजलेले हे आसता माती ती कमीत ती 1/2 इंच फुगलेली आसूंक जाय, जाल्यारूच ते एक झाड आहा ते बरे तरेन उरता असो तेजो एक प्रिंसिपल आसलो. तेजो तो आमकां सांगतालो कितें तर एक लायफान हर एक मनशान एक झाड प्लांट करूंक जाय म्हणून आनी इट वील ग्रो एज लॉंग युअर, जे तुमी जितके वाडटा तशें तें झाड वाडोवंक जाय म्हणून. अशें आमकां एक एक अशें इन्स्ट्रक्टर आहा हें आमकां इतक्याकूच जाय, कितें अशें लोकांचें आमी इन्स्पिरेशन घेवन चलोंक जाय आनी अशीं झाडां आमी प्लांट करूंक जाय. जो इनिशिएटीव अमिना एडवोकेट अमिना शेख आनी जे बाकीचे जे कलीग बाकीचे लोकल रेजिडेंटान घेतला जे हांगर गार्डन हें करपाचें, तो हायली एप्रिशिएट करपा सारको आहा आनी अशी जागा आनी कितें आहा युटिलायजेशन आनी विदीन फास्ट मुवमेंट तेंच्यांनी करूंक जाय आनी हें गार्डन डेवलप करून तेंच्यांनी फुडलो आपलो प्रोसेस आनी हो इनवायरमेंट क्लीन दवरूंक जाय. थँक्यू. इतलेंच म्हाका सांगलेलें. पूण हांव सदमता हांव तेंकां शेबासकी दिता दोगांय फुडें सो हे दोळ हे बीन केलो म्हणून अशें करपाक फुडें कितें जाल्यार कसली काम नाका जाता जायना काम मागीर तेंकां पुरबी दोगांयकूय तेकाच न्हू ते भाशेन रातोड आहाय ती व्हांवता ती आदितान वयलो म्हणटो हांव धांवन येता म्हाज्या फुडें तिका हांव शेबासकी दिता ती व्हांवपी बाकी जर चोड आप म्हाका कॉन्टेक्ट ना आहा डायरेक्ट पळय जें कितें करता तें बरे भाशेन करा आनी एकवटान करा म्हाजो तेंकां हात म्हाका जाय तेन्ना. दुसरें हें चिंतलां पळय तें बरेंपण चिंतलां ही सुवात म्हणल्या पळय ती ही कॉमन सुवात म्हाजी न्हू सुवात ही जेन्ना तुवें एक प्लॉट घेतलो तुका रायट आहा म्हाका रायट ना म्हाज्या ताब्यान आसो ते हांव ती घेवन वयचो ना न्हू म्हणून इच्छो ना ही तुमकांच सोबीत तुमच्या पुर्वजांक ही जमीन आहा आनी ही ओपन स्पेस आली आनी व्हडलो गुडको हांवें दवरलो ओपन स्पेस मागीर चिंतून कितें करतलो म्हणून तुमी कितें केलां तुमकां शबासकी इतलें सांगून तुमकां देव बरें. हांगा ओल्ड गोवा एला क्रिस्ट मेंबर्स आनी सागर पाटील आनी एडवोकेट अमिना शेख हांच्या सहकार्यान हांगा आज वनमहोत्सव ह्या सोसायटीच्या सगळ्या मेंबरांनी ऑर्गनायज केल्लो आसा आनी एक खूब बरी आनी अभिनंदनीय अशी गजाल आसा की आज झाडां लावपाचे फायदे हें सगळें करता आसतना ताचें इम्पोर्टन्स हें स्कुलाच्या भुरग्यांक आनी फुडल्या जनरेशनांक सांगपाक लागून हे अशे कार्यक्रम जावप खूब म्हत्वाचे आसा. आज आमी पळयतात की ग्लोबल वॉर्मींग सारके इश्यूज ताचो इफेक्ट आज आमचे जे सिजन्स आसात ऋतू आसा तातूंत चेंजीस गरमी वाडटा किंवां थंडी सामकी कमी जाल्या हें सगळ्या हातूंतल्यान खंय तरी आमचो एनवायरमेंटल बॅलन्स खंय तरी बिगडला काय ह्या हातूंतल्यान हें आमी चिंतपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता हें सगळें सांबाळून घेवपाक लागून आज प्रत्येक मनशान ह्या
जगातल्या प्रत्येक मनशान एक एक झाड लावप हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी त्या हितूंतल्यान ह्या सगळ्या मेंबरांचो हो प्रयत्न खूब अभिनंदनीय आसा. तांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. आनी अशेच कार्यक्रम सगळ्या गोंयांत जावचे आनी सगळ्या लोकांनी हांचो आदर घेवचो अशें म्हाका दिसता.